नमस्कार, आम्ही असा जामगाळीच्या पुलार व नेत्रावळी भागातलो जागो. ह्या जाग्यार आम्ही अपडेट घेवन आयल्या. आमचे बरोबर बिपीन सावंत आसा, ज्या भुरग्यान उदकाक देंवलो आनी ज्या रामदासाक उदकांतल्यान वयर काडलो. एक आशा आशिल्ली की रामदासाक आमी वाचयतले, पण जेन्ना वयर काडलो टायम गेल्लो, रामदास वाचलो ना. पण जे डॅरिंग केलें त्या भुरग्याक आमी विसरपाक शकना. जेन्ना उदकाक 3 मीटर खोलायेचेर एक बॉडी दिसता आनी उदकाक वचून ती बॉडी काडपाची आसता जाल्यार थोड्याचे पांय थरथरता, लोक भिता वचपाक. पण हें काम बिपीन सावंतान केल्लें आसा. आमची मागणी आसा की ह्या अशा भुरग्यांक जेंची कला किंवा ज्यांची डॅरिंग म्हणा की जेन्ना उदकाक वचप, मेल्ल्या मनशाक काडप आनी काडली नंतर तेणी उलोवन दाखयल्लें आसा की आपल्या भिरांत दिसना, आपूण अशी कामां करपाक तयार आसा, जाल्यार अशा भुरग्यांक सरकारान रिकॉग्नायज करपाक जाय. जे दर्याच्या देगेर किंवा जे वॉटरफॉल आसा त्या जाग्यांनी अशा भुरग्यांक कामाक घेवपाक जाय. हे नॅचरल टॅलंट आसा, जे टॅलंट आमकां प्रॅक्टीस किंवा आमी म्हणला की कोचिंग दिली नंतर मेळना. हे नॅचरल टॅलंट जे आसा हे सरकारान युटिलायज करपाक जाय. आमी ह्या भुरग्याक विचारलें की तुमी सरकारी किंवा सरकारान समज कामाक लायले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लायले, तुमी तयारी आसतली काय कितें? तेणें म्हणलें तयार आसा. अश्यो 4 बॉडी तेणी काडलेल्यो आसा. आनी आयज आमी मागतले की ह्या बिपिना सारख्या भुरग्याक ह्या ग्रामीण भागाक जेन्ना वॉटरफॉल आसा, जेन्ना वॉटरफॉलाक लोक बुडल्या, जाल्यार अशा भुरग्यांक कामा खातीर सरकारान तांकां प्रिफरन्स दिवचो आनी ह्या भुरग्याक नामांकीत करचो की जे डॅरिंग तेणें केलां. आयज आमी म्हणटले की जे बिपिनान बॉडी काडली तो मेल्लो आसा, पूण जेन्ना बिपिनान बॉडी काडलेली समज जिवीत आसलो जाल्यार सगळे म्हणटा आशिल्ले की बिपिनान ताका काडलो आनी वाचयलो. पूण आमी ह्यो गोश्टी आयज उलयना, कित्याक काडलो तो मनीस मेल्लो. ह्याच खातीर आमी उइफा सांगेम फोरमाचेर ही अपडेट घेवन आयिल्ले आसा की अशा भुरग्यांचे टॅलंट आमी पारखिपाक जाय आनी हे टॅलंट खंय तरी मुखार जनसेवे खातीर यूज करपाक जाय. सो आयज आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. सुभाष फळदेसायक त्या भुरग्यान सांगलें की आपूण उदकाक देंवता, ताका आमदारान सांगलें देंव. आनी अशा टॅलंटाक म्हाका दिसता सुभाष फळदेसाय किंवा पंचायतीन एक एप्रिसिएशन दिवपाक जाय की मुखार अशे भुरगे कामाक लागचे. उइफा सांगेम फोरमाच्या आदारान ह्या भुरग्याक आमी मुद्दम आपयलो आनी तेजे कडेन विचारलें की तुमी ह्या जाग्यार जेन्ना उदकाक देंवले किंवा जे बॉडीक काडले तेन्ना तुमकां भिरांत दिसली काय कितें? सांगलेलें आसा की आपणाक कांयच भंय दिसलेली ना. उदकाक पोवून वचून ती बॉडी काडटना पळयलें, भंय दिसलो ना काय? ना, आमकां केन्नाच भंय दिसना. अशें आमी ही 4थी बॉडी आसतली काडपाची, पूण हेजे पयलीं 3 काडल्यो, पूण आमकां भंय हें जालो ना. जेन्ना पुलीस आसले, आमचा सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय तशेंच आसले, तेय आसले म्हणटना आमकां एक डॅरिंग येयलें. आनीक तेन्ना तेणी एका जीव आसपाक शकता ताका, पूण एकानी तो वाचलो म्हणून आमी काडपाची ट्राय केली. भितर जेन्ना तुमी गेले, जेन्ना पळयलें, रोखडोच आयलो काय फोर्स बीस मारपाक? ना, तेणी दोनी फातरांचो हात धरून घट जालो आसलो आनी पण ते दांत आसले ते घास मारून आसलो सकयल. तेन्ना मागीर ताका काडपाक ट्राय केलो, येयन जालो केंसां धरून. तेन्ना ताका मागीर हांवें हात ते काडले आनी खाक्या हात घातलो आनी ताका काडलो. अशें म्हणटा की बुडलेलो खंय दुसऱ्या व्हरता भितर? ना, व्हरना, केन्ना व्हरना. तो मेल्लो ते लोकांक अफवा आसतल्यो, पूण केन्ना व्हरपाक शकना. पूण जेन्ना ताका जेन्ना तुवें खाक्या हात घातलो, एक भिरांत आसता, मेल्ली मनशां काडटा आमी, हें तुका मनाक कांय आयलें ना? ना, तें कांयच दिसना. कित्याक एक मनशा देवान एक दिल्लें आसता, कितें डॅरिंग करून दिलें आसता, तेन्ना केन्ना भंय धरप ना. कित्याक फाल्यां सकाळीं हांवूय मेल जाल्यार कोणूय जाल्यार वचून काडटलोच एक उदकां मेल जाल्यार. मागीर अशें करून डॅरिंग उरपा जाय मनशाक. उदक पळयलें जाल्यार खूब खोलाय आसा. कितलीशें डीप आसा? 3 मिटर वयर आसा? 3 मिटर आसतलें. म्हणल्यार साधारण एक मनीस बुडटा हांगा? बुडटा. डबल रावल्या म्हणल्यार बुडपाक शकता. म्हणल्यार तुजे सारखे डबल रावल्या म्हणल्यार बुडपाक शकता. आनी आमी पळयलां की भितर फातर आहा. तुमी गेले तेन्ना फातर भितर कांय मेळूना? फातर आसले. तो फातरांक घट धरून आसलो. जेन्ना तुमी ताका काडलो आनी पळयलां की तोंडांतल्यान फेस आयलो, तुमकां कितें दिसता? बुडून मेलो काय लोक म्हणटा आनी कितें आसा? कितें आयकलां हेजेर? पूण ना, हेजें कांयच सांगूंक शकना. पूण कितें ताका तोंडांतल्यान केन्नाय बॉडी काडली म्हणटा तोंडांतल्यान उदक येता, पूण एक तितून ते फेस येयलो, नाकांतल्यान येयलो आनी तोंडांतल्यान फेस येयलो तेजे. ओके, हितूंतली कांय सांगूंक शकना. आता दुसरी गोष्ट म्हणल्यार
आमी पळयलां की तुजी फाटल्यानच आमी झूम करतले ही नवी पायप हाडून घातल्या ताका आमी रॅलिंग म्हणटा पण थोड्यांनी आरोप घातले की ह्या रॅलिंगा लागून तो पडलो आनी मेलो पूण एक्झॅक्टली हांगा कितें घडलें तें कोणाक खबर ना तुका खबर आसा कितें ना हितूंतले आयडिया ना पूण कितें हें पळय एक जावपा आसलें जेन्ना आमी आतां रोड जावपा आसलें पळय ऑटोमिक्साचो ओके ऑटोमिक्स जाता तेन्ना क्रिसमसा नंतर क्रिसमस नंतर ओके तेन्ना हें सगळें रॅलिंग तें कंप्लीट जावपा आसलें ओके त्या आमदारा पर्यंत विशय आयल्लो हो येयल्लो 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 म्हणल्यार कोणा गांवच्या लोकांनी गांवच्या म्हणलेलो लोकांनी मांडलो हें जावपाचें आसलें ओके सो कितें तो इन्सिडेंट आनी हे रॅलिंग म्हणल्यार एक अशें दिसलें की ह्या गांवची कोणाक पडलेलें ना अशी एक चित्र तयार जाला पूण म्हागे हिसपान पळय तूं इतलें रॅलिंग आसा पूण तो त्याच गॅपाक पडटलो म्हूण आमी काय सांगूंक शकना काय तो मुद्दम जावन पडलो तेंय सांगूंक शकना ते एकूच गॅप उरलेले त्याच थंयच कसो पडलो ओके ते गाडी म्हणल्यार जमनीर घश्टली ना कांयच जालें ना गाडी म्हणल्यार डॅमेज नासली ज्या टायमार बॉडी काडटा तेन्ना तुमी रिपोर्टर आसलेच पूण हे तें दाखोवपाक खंयचें हें मेन म्हणल्यार मनीस पयलीं न्हू पूण हें दाखोवपाक ते कोण उलयता तो फालतू गोश्टी उलयता आसतलो पूण म्हाज्या हिसपान बॉडी पयलीं काडून वयर पावली तो जितो आसलो जाल्यार बरें जातालें पूण एक ट्राय केल्ली आमी वाचोवपा सारकी पूण तितूंत कांयच येना न्हू म्हाज्या हिसपान रिपोर्टराचो गुन्यांव ना आनी आमदाराचो गुन्यांव ना आनी कोणाचोच ना पूण हें क्रिसमस नंतर जावपाचें आसलें पूण हो इन्सिडेंट एक घडलो तेका लागून हें कोण तरी चाळयलो आसतलो कित्याक उलयलो आसतलो कोणी पूण म्हाज्या हिसपान हें मुखार जातालें जें क्रिसमस नंतर त्या जाग्यार अशें केन्ना इन्सिडेंट घडल्या ह्याची जाग्यार घडली ना केन्ना हो फर्स्ट आमी अनेक फावटी आयकलां की रॅलिंग आसतना थोडे पडले म्हण रॅलिंगाचो कांय फायदोय जालो ना थोडे टायट जावन पडले अशे इन्सिडेंट आयकल्ले ते लोकांले एक हें न्हू कोण एक सर पिलो कोण एक आनी वयल्यान पडोंक शकता पूण अशें हेजे पयलीं केन्ना आयकलें ना पूण लोक उलयता तें कितें आनी कितें उलोवपाक शकता पण आतां हें रॅलिंग जेन्ना आसा जाल्यार ह्या रॅलिंगा वयल्यान पडपाक शकनासलें शकता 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 एक गाडी तर एक मारली जाल्यार तो वयल्यान जंप जावन सकयल पडपाक शकता तुमी त्या मनशाक काडलो भितर वचून मार पडलो किंवा एक्सिडेंट असो जालो कितें चित्र आसा बाबा कसो जालें कितें उदकाक पडलो एक्सिडेंट जालो काय कोणी उडयलो कितें आसा खबर कितें ना हितूंतली कांय म्हायत ना आमकां कितें जालें म्हणून कांयच कळना फक्त एक तागे टायर एक आसा तो पायपाक मात झरकटलो आसा आनी कांयच हें ना तुमचें नांव कितें बिपीन सावंत बिपीन सावंत नेत्रावळीच्या जामगाळीच्या पुला वयल्यान आमी अपडेट घेवन आयल्या ह्या जाग्यार रामदास बी गांवकर हो कुमारेचो भुरगो सोंपलो जो पुला वयल्यान सकयल पडलो कित्याक लागून पडलो कारण कितें एक्सिडेंट काय कोणें धुकलून उडयलो काय आनी कितें कारण हें अजून तेजे जबाब मेळचे आसा पूण जेन्ना आमी ह्या रॅलिंगाचे बद्दल दाखयतले किंवा उलयतले राजकारणाक सुरवात जाल्या आरोप घालपाचे प्रकार वाडल्या आमी खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचेर उलोवचे ना पूण जेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर जे कोण कॅमेरा घेवन न्यूज करता जेन्ना एक 10 मिनटां खातीर नेत्रावळीक येता पेट्रोलाची एक बाटली आनी बोल्सांत 2000 घातली नंतर अमित नायकाचेर उशेलाचेर जे प्रश्न दाखयता तुमकां की आयते 2000 बोल्सांत घातले पेट्रोलाची बाटली घातली उशेल कोणाक दिला पयशे मेळ्ळे गे ना तसलेंच हें रॅलिंग ना म्हूण दाखयलें पूण रॅलिंगा खातीर फाटल्या दिसांनी जी रिव्ह्यू मिटींग जाली ह्या पुला संदर्भात ती कोणेच दाखयल्ली ना आनी ह्या जाग्या वयले प्रश्न मांडलेले आमदारान डिपार्टमेंटाच्या मनशाच्या कानार न्ही क्रिसमसा नंतर काम जावपाचें आसलें आनी बरे पैकी जावपाचें आसलें तेजे पयलीं तो पडलो पूण तो पडलो नंतर प्रश्न आयले की रिपोर्टर प्रश्न दाखयना की रिपोर्टर प्रश्न दाखयले जाल्यार आमदार रागार जातलो आमी आमदाराक खूश करपाक हांगा आयिल्ली ना किंवा जे कोण राजकारण करता आमदाराक आनी रिपोर्टराक लिंक करनाका आमी दाखयल्ले प्रश्न म्हण हे सोल्युशन आयला मागतले की जेणे कोणें राजकारण करपाक सुरवात केल्या किंवा जेका अमित नायकच दिसता थोडे हांगचे नेत्रावळीचेच आसा जे हांवेतीन मास्कारेंसा सारक्याची बॉल्साक पयशे घालून हाडटा आनी अमित नायकाक बोट दाखय म्हण सांगता अशाचे म्हाका दिसता थोडे आसतले की जेणी हे रॅलिंगच सोदले आनी कॅमेरा घातलो आनी रॅलिंगच दाखयले की काम पेंडींग पडलां अमित नायक दाखयना अशी चर्चा सुरवात जाल्ली आसा